Bownu nebadino तुमक सुमेस्तांग Carmel Preren Aikopiank Haun Father Stephen Pereira Carmelit Yazakantinavi Mogaso Pranam Pataita आणि आईच्या या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तरा वयल्या नियाळाक स्वागत म्हणता. आज जुलै महिन्याची 20 आणि 8 तारीख सध्याकाळच्या 17व्या हप्त्याचो सोमार. भारतांत आज आमी सा अल्फोन्सा मुट्टत्तुपाडात एक धार्मिक पयली स्त्री सांतीन भारताची हिचे स्मरण आमी करता. त्या सांगता सगळ्या इगर्ज मतेंत आज तावन मुखल्या 8 दिसापर्यंत युवा जणांचो जुबलेव आमी आचरण करता. तर आता देवाच्या उतराच्या नियाळाक आमी मुखार सरया. इंग्लिशांत हांवें पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला आनी आता हांगासर कोंकणींत वांजेलाचेर नियाळ करूंक हांव आशेता. तर आता पयलें वांजेल वाचया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 13 वळी 30 आनी 1 तावन 30 आनी 5 पर्यंत. आनी एक वपार जेजून तांचे मुखार घाली. सर्गींचे राज एक मनशान आपल्या शेतांत वंपलेल्या एका सासवा बियाबरी निजाकी ते बी सर्व बियांपैकी ल्हान पूण वाडतच सर्व जडांप्रास ते व्हड जाता आनी रूख जातना अंतराळाची सुकणी येवन ताच्या खांदयांनी गोंटेर बांदतात. जेजून तांकां आनी एक वपार सांगली. सर्गींचे राज एक स्त्रियेन 3 कोळश्यो पिठान भरशिल्ल्या खमीरा बरी. क्रमेण तें पीठ सगळें फुगलें. ह्यो सर्व संगती जेजू वपारींनी लोकां लागीं उलयलो. वपारी विणें तांचे लागीं तो उलयनातलो. अशें पूर्ण जालें प्रावाद्या मोरिफात सांगलें तें. वपारी वापरून हांव उलयतलों. संवसाराच्या स्थापनातावन गुपीत आसल्यो संगती हांव परगट करतलों. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आमी उडास दवरूंक जाय. मातेवाच्या 13व्या अध्यायाचेर आमी नियाळ करते आसां आनी ह्या 13व्या अध्यायांत जेजूच्या वा देवाच्या सर्गींच्या राजा विशयंत 7 वपारी आसात. हो एक वपारींचो अध्याय. 7 वपारी आसात आनी तातूंत येदळूच आमी वंपी आनी बियाची वपार, त्या उपरांत गोव आनी नेराची वपार नियाळ केला. आता आईच्या वांजलांत हांगासर 2 वपारी आसात. एक सासवाच्या बियाची आनी एक पिठान भरशिल्ल्या खमीराची. हांव या पिठान भरशिल्ल्या खमीरा विशयंत नियाळ करूंक आशेता. आता ही वपार पळया. जेजून सांगिल्ल्या वपारी पैकी धाकटी वपार म्हळ्यार ही एकच सेंटेन्स. कितें म्हणा पळया. सर्गींचे राज एके स्त्रियेन 3 कोळश्यो पिठान भरशिल्ल्या खमीरा बरी. क्रमेण तें पीठ सगळें फुगलें. ल्हानशी वपार, एकच वळ, पूण जायती लिसांवां. जायती लिसांवां. पळया, खमीर आमकां हांगासर ब्रेड कर्ण तितलें कळीत ना, पूण फेस्तां परबो येताना आमी इडल्यो करता न्ही. इडल्यो करचे खातीर आमी खमीर वापरता. ल्हानशी खमीर
ऑर्डिनरी, कांय दिसना, पूण ताची सकत अपूर्व अपूर्व. पळया, तुम्ही हे इडल्यो करतना तांदूळ वांटून दवरतात न्ही. आता ते पीठ पळयत आसतना कशें आसता, एक जीवनांतल्या पिठा बरी आसता, जीवनांतल्या वस्तू बरी फ्लॅट. पूण केन्ना तुमी ताका इस्ट घालतात आनी इल्लो वेळ दवरतात, अर्दे मोडकी आसलें पीठ आतां कितें जाता, मुक्काल जाता. थोडे फावटी मोडकी बरोवन वमतता न्ही. फ्लॅट लायफलेस आसलें तें पीठ आतां कितें जाता, बदलता, वयर येता. आनी आमी मागीर इडल्यो वतल्यो जाल्यार वा दाट पळे वतले जाल्यार एकच पळे जाता वा इडल्यो जाता. फ्लॅट अँड लायफलेस begins to rise, transform आणि become bread or become idli, dosa. आता ही एक धाकटी इमेज वा एक दृष्टांत इस्टाची वा खमीराची कशी येवकरिस्ताक आमकां वाट दाखयता ते आमी पळोवया. कित्याक येवकरिस्त जावन आसा आमच्या क्रिस्ती जिविताचे एक हार्ट म्हणले बरी. कशें आता ते समजून घेवया. आता बेसिक्स सुरू करूया. खमीर कशें काम करता, सायलेंट जावन, आवाज करिना, पेंपारें वाजयना आनी दोळ्यांकी दिसना, सायलेंट आनी इनविजिबल. ताचो साऊंड आयकना वा खमीर हेणे तेणे पिठा भितर धांवचें आमकां पळोवंक मेळना. पूण ताचे रिजल्ट आमकां नेगारूंक जायना. तें पीठ हांवें येदोळचो म्हळें फ्लॅट आसलें, डेड आसलें, आतां कितें जाता, स्लोली सॉफ्ट जाता, फुगोन येता, जीव भरता. कशें म्हळ्यार तें जीवनांतलें फ्लॅट आसलेल्या त्या पिठा भितर कितेंगी जीव आसचें भितर रिगला. जीव आसचें खंयचें, जीव आसचें खमीर. आनी ह्याच रितीन मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो, देवाची कृपा आमचे थंय काम करता. देवाची कृपा आमचे थंय काम करता. थोडे फावटी आमी चिंतचे आसा कांय बदलावण जाते ना बा, मागल्यार मागणें करया म्हूण जायना, मागण्याचें जिवीत बारी ड्राय जाता, मागणें करचेंच नाका म्हूण जाता. मिसाक गेल्यार थंयसरी कांय मेळना, रुटीन जालां, सदांचें जालां. देव निजा की आसा गे, देव आमकां आयकता गी, देवाक कांय आमचें पडोन गेलां गी, अशें थोडे फावटी आमकां भोगचें आसा. आमचें आत्मीक जिवीत, आमचें आध्यात्मीक जिवीत, आमचें संवसारी जिवीत कांय जीवनांतले बरी डेड जावन गेल्ले बरी भोगता. पूण मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो, ह्या खमीरा भशेन आसा पळया, देवाची कृपा आमचे थंय पोंदल्यान काम करता. बिनीथ द सर्फेस म्हळ्यार वयल्यान आमकां काम केलें दिसना, पूण पोंदल्यान काम करता. पळया, दर्यांत, न्हंयत मासल्यो पळय खंय आसतात, वयर न्ही, पोंदा थंयसर जीव आसा, पळयंदा थंयसर झाडां आसात, पळयंदा थंयसर मासली आसा, आनी पोंदा गेल्यार आमकां दिर्वे मेळटा. तशेंच देवाची कृपा सावकास सोंसणिकायेन आमचें जिवीत आनी काळजां बदलता. आनी असले बदलावण प्रत्येक जावन सर्व सक्रामेंतांनी आनी चड करून पवित्र येवकरिस्तान घडता. पळया, हर एका मिसाळ आमी कितें पळयता, एक धाकटो उंडो पळयता, सादो सिंपल, तोय फ्लॅट आसता आनी ताका व्हडली टेस्ट कांय ना. पूण केन्ना एक याजक थंयसर कॉन्सेक्राराची उतरां म्हणटा,
दिस इज माय बॉडी, दिस इज माय ब्लड म्हणटाना तो उंडो जावन उरना. बदलाक जेजूचे मांस, रगत, आत्मो आनी पवित्रपण जाता. It has become the body, blood, soul and divinity of Jesus Christ. कशें हो खमीर ते पीठ बदलतागी फुगयतागी तशेंच पवित्रत्व कितें करता? ह्या ब्रेडाक, ह्या उंड्याक जेजूचे मांस आनी रगत जावन बदलता. आनी चड करून आमी केन्ना ह्या येवकरिस्ताक आमचे थंय स्वीकार करता भावार्थान आनी खऱ्या तयारेन आमी बदललेलीं जाता. देवाचे राज त्या इश्ट भाशेन खमीरा भाशेन आमचे थंय प्रवेश जाता आनी आमचे थंय बदलावन हाडटा. पळोवन न्ही बडिनो, हांगा पळया जेजू एक ह्या ओपारीन सांगचो विशय. तिणें कितें केलें? एके स्त्रियेन 3 कळश्यो पिठान भरशिल्ल्या खमीरा भाशेन, एक कप पीठ न्ही, बदलाक 3 कळश्यो पिठान भरशिल्ल्या खमीरा बरे सुमार 20 किलोग्राम आनी हातून 100 जाणांक पोट भरयेत. म्हळ्यार जेजून ही ओपार सांगतना बेश्टें सांगलें न्ही. बदलाक तो म्हणटा की हे देवाचें राज आसा पळया तें सगळ्या संवसाराची बूक थांबोवंक शकता. तर तें पीठ कोण? हांव आनी तूं. हांव आनी तूं. हांव आनी तूं म्हळ्यार पवित्र सभा. पवित्र सभा. आनी येवकरिस्त जावन आसा तें खमीर इगर्ज मातेचें काण आनी इगर्ज मातेक पवित्र करचे तसली सकत. हर एक पोटी आमी पवित्र येवकरिस्त भेटोवंक मिसाक आयिल्ल्या वेळार आमी स्ट्रॉंग असो, आमी वीक असो, आमी पवित्र असो, आमी पातकी असो, आमचे थंय हें सर्गीचें खमीर आसा पळया तें भरशितात. खंयचें तें? पवित्र येवकरिस्त. कित्या खातीर? आमचे थंय भितरल्यान बदलावण येवच्याक आनी आमी सगळ्यांनी पवित्रपणाक उबे रावच्याक आनी तें देवाचें हाजीरपण आसा पळया तें आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या कामाच्या जाग्यार आनी आमच्या समाजेंत व्हरोंक. जे कितें हांव तुमकां सांगता तो विशय बऱ्यान आनिकी गुंडायेन आमी समजूचे जाल्यार ह्या एका सांताचें जिवीत आमकां बारीच गरजेचें जाता. आनी तो सांत कोणी न्ही, भाग्यवंत कार्लो आकुतीस. परवा सप्टेंबराच्या 7 तारखेक ताका सांत म्हणून पसारतात मोंतीफेस्ताच्या आदल्या दिसा. तो कोण? 15 वर्सां प्रायसो एकलो भुरगो. तो सरुल्लो 15 वर्सांनी, गांव तसो इटली, एक टीनेजर. आनी आज तो संवसारभर ना वाडला जाल्यार पवित्र येवकरिस्तांतय ताका आशिल्ल्या भक्तीपणा खातीर आनी गौरवा खातीर. ताणें एक फावटी म्हणलें आसा, द युकरिस्ट इज माय हायवे टू हेवन. पवित्र येवकरिस्त सर्गाक वरची वाट, सिंपल वाट न्ही, हायवे. हायवे. तो सदां मिसाक गेलो. आवय ताची प्रॅक्टीस करनातली क्रिस्तांवपण आनी आवयकी तो ओडून व्हरतलो आनी अकरेक ताणें आवयकी बदलिलें. आराधनांत ताणें वेळ करशिलो. तशें म्हणटच तो एकलो सेमिनरिस्ट न्ही, एक पाद्राप न्ही, एक ब्रदर न्ही. तो व्हिडिओ गेम खेळटालो. फुटबॉल ताका बारीच मोगाचो खेळ आसलो. कंप्युटरार तो वेळ करशितलो. पिझ्झा हें खातालो, वेबसायट करतालो. पूण तें खमीर आसा पळया, तें इश्ट आसा पळया, त्यो युकरिस्ट आसा पळया,
ताचे तें जिवाळ आसलो आनी तें भितरल्यान ताका बदलूंक सोपलो. ताचे थोडे इश्ट आसले, देवाचेर पातये नातले ते, आनी आतां ह्या कार्लो थंय पळोवंक मेळचो तो संतोष, समाधान, तृप्ती तांकांय बदलूंक सोदलें. तांच्या जिवितांत हो कार्लो कितें जालो, एक खमीर जालो. आनी हेंच मुगाळ भोवन आनी भयणो, आपोणे म्हाका आनी तुका आसा. एक इल्लेशें खमीर जावचें, सायलेंट, हंबल बट डीपली पॉवरफुल. कितें म्हळ्यार आमचे थंय जेजू जियेता. जेजू कशें जियेता? एवकरिस्त मुखांतर जियेता. तर देवान आमकां ताच्या कामाक यूज करीचे जाल्यार आमी कोणें परफेक्ट जायचे म्हणना, सांत जायचे म्हणना, सांतीन जायचे म्हणना, आमचे थंय कांय पातकां आसूं नजो म्हणना. बदलाक आमचे थंय कितें आसूंक जाय? आमी त्या खमीराक, त्या येवकरिस्ताक आमचे थंय काम करूंक जाय. तितलें सोडल्यार पुरो, सय म्हळ्यार पुरो, येस म्हळ्यार पुरो, उरलें काम सकड आपापिंच जाता. पवित्र येवकरिस्ताक, मिसाच्या बलिदानाक उक्तें काळीज घेवन येवया. पवित्र येवकरिस्ता थंय आमचें भक्तीपण वाडोवया. पवित्र येवकरिस्ताक न्हय सवयेच्या बळान बागार बुकेन सवया, आत्मीक बुकेन. आनी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत ती कितली ल्हान ल्हान कामां जावंक पुरो, दायळेचें काम, उत्तेजनाचें उतर उलोवचो वेळ वा मागणें, हें सकड आमी प्रामाणीकपणान करया. आनी अशें देवाचें राज वाडटा. क्वायटली, साऊंड ना, मौनपणान म्हज्या आनी तुज्या काळजांत हें देवाचें राज वाडटा. नेक्स्ट टायम केन्ना तुमी पीठ पुगचें पळयतात वा पवित्र येवकरिस्त सेवतात, ही वपार तुमच्या मोतीक येवं दी. जेजू जावं दी तुमचें खमीर. पवित्र येवकरिस्त जावं दी तुमच्या जिविताचो खमीर. तुमचें जिवीत जावं दी त्या पिठा भाशेन. खमीराक थंयसर काम करूंक अवकाश सोडलेंत तें पीठ फुगता. तशें म्हजें आनी तुजें जिवीत देवाच्या बेसांवांनी भरलेलें जावं दी. न्ही मात्र आमकां बरवशा खातीर, बेसांवां खातीर, समाधाना खातीर, शांती खातीर, आशेवच्या आनी भुकेवच्या ह्या संवसाराक आमी खमीर जावया. भोवन आनी भयणो, आयचें पयलें वाचप इस्रायल परजेन भांगाराचें वासरू पेटोवन ताका आराधन करचे विशयंत. आनी हें पळयल्ल्या मोयजेन ते भांगाराचें वासरू नास करचें आनी ताचो गोबर लोकांक पियोवन दिवचे विशयंत पयल्या वाचपांत आमी आयकता. आनी तोच विशय आयच्या किर्तनांतय आमकां वाचूंक मेळटा. हें किर्तन आतां आमी भक्तीपणान मागया. श्लोक. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. होरेब दोंगरार तांणी एक वासरू पेटलें, कडयलेल्या लोहाच्या बोंब्याक थंयसर पडली. महिमेच्या देवाक तांणी सांडलो, तण कातल्या त्या पाड्याक तांणी पोटलून धरलो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. इजिप्तान महात्कारी, हामाच्या देशांत अद्भुता. तांबड्या दर्या लागसार अजापां केल्ल्या देवाक, आपल्या तारोकाक ती विसरली.
सर्वेस्पराक दिनवासियांक कित्याक तो बरो. देखून सर्वेस्परान तांकां नास करूंक चिंतलें, पूण देवाचो विस्नार मोइजे मोदें पडलो आनी तांचो विबाड जायनशें ताचो पेटलोलो क्रोध ताणें पालवयलो. सर्वेस्पराक दिनवासियांक कित्याक तो बरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस आनी हो हप्तो मागता. सांगतच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जेनिफर अरान्ना कोप्पा चिकमंगळूर तावन, ऋतिका मोंतेरो तीर्थहಳ್ಳಿ शिवमोगा तावन, स्वीनी लसरादो अंजलोर मंगळूर तावन, जुलियाना क्रास्ता शंभूर मंगळूर तावन, सावियो कुएल्लो दाईसर मुंबई तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. ते सांगता देवदीन अगस्टीन फ्रांसीस फर्नांडीस पारा म्हापसा गोंयांत तावन आनी ॲलिस रोड्रिगस कुलशेकर मंगळूर तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस पोर देव सस्नीक पिशे फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक अपुरबायेचो दीस मागोवन फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा खरमिलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.